नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार। गोंयचो आदलो मुख्यमंत्री आदलो गृहमंत्री रवी नाईक सदांच म्हणटालो की गोंयकारांक कितें जाय तर गोंयकारांक एक सुशेगाद रातची बरी न्हीद जाय आनी सुशेग जाय। किल्लोस नाका किंवा गुन्यांवाच्यो ज्यो घडणुको घडटात त्यो गोंयकारांक केन्नाच नाका। आनी तो जेन्ना होम मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना पयल्या वेळार आमी मुख्यमंत्री आशिल्लो तेन्ना सगळ्या अख्ख्या गोंयानूय पळयल्लें की कशे पद्दतीन तेणें गोंयची लॉ एंड ऑर्डर सांबाळटना मेजर्स घेतिल्ले, गुंडांक भितर उडयल्ले, जे भुरगे मोटरसायकलींचे सायलन्सर काडून भोंवताले, आवाज करताले, तेंच्यो गाडयो धरून तेंकां त्यो जप्त करप, अशे पद्दतीची कितलेशेच इनिशिएटीव रवी नायकान तेन्ना घेतिल्ले। आनी रवी नायक ताच्या त्या कामगिरीक लागून ताका लोक आजून उगडास काडटात। आतां आमी रवी नायकाची उगडास किंवा कायदो आनी सुवेवस्था किंवा हाज्यो गजाली कित्याक करतात तर फाटले 2 दीस जाले आमी जर कांय घडणुको पळयल्यो जाल्यार गोंयान खऱ्यांनीच लॉ एंड ऑर्डर आसा काय कितें हो एक गंभीर प्रश्न उपरासता। ज्यो घडणुको घडल्यात त्यो जर पळयत जाल्यार हें खरेंच गोंयान घडलां काय आनी खंय घडलां हो प्रश्न पडटा। मात दुर्दैवान तें गोंयानूच घडटा। आतां हें कित्याक घडटा तेची फाटलीं कारणां कितें, चर्चा कितें आसात, लोक कितें उलयतात ताजेर आमी मागीर उलोवया। बट पयले 2 इन्सिडंट कितें जाले ते आमी पयलीं पळोवया। सगळ्यान पयलीं इन्सिडंट एक जालो एक 2-3 दिसां पयलीं, तो म्हणजे चिखले कोलवाळे म्हणटा थंय एक 60 वर्साचो सिनियर सिटीजन, ताचें नांव कृष्णा नायक, ताका शुल्लक कारणां वयल्यान 4 भुरग्यांनी, ते बी गोंयकार, ताका मारबडय केली आनी ताचेर ट्रिटमेंट चालू आसतना निमणें ताका मरण आयलें। ही घडणूक जाता थंय आसा। दुसरी घडणूक घडली पर्वरे। ती घडणूक कितें तर एक आनंद पाटील म्हणून तरणाटो, ताका 4 जाणांनी अक्षरशः रस्त्यार अशे पद्दतीन मारलो, ती CCTV फुटेज जी आसा ती फुडें आयली आनी तातूंत हे आनंद पाटील म्हणटा ताजोय GMCन ट्रिटमेंट चालू आसतना ताका मरण आयलें। ह्यो 2 घडणुको आमी जर पळयत जाल्यार गोंयची लॉ एंड ऑर्डर कितली इबाडल्या, कितली रसातळाक गेल्या हें आमकां कळटा। रस्त्यार मारतात लोकांक, रस्त्यार अशे मारतात, खोट्यांनी मारतात, अक्षरशः फाटीर तांच्या पोटार तोंडार असलेनी ह्यो खोटो घालतात आनी मागीर लोक ट्रिटमेंट चालू आसतना मरतात। 2 हे हालींचे इन्सिडंट। अशे इन्सिडंट फाटले कांय वर्सांनी घडत आसात सर्रास गोंयान भितर। पुलिसांचो भंय ना काय पुलिसांचे जाल्ले क्रिमिनलायझेशन हें आमी कित्याक म्हणटा तर कितलेशेच इन्सिडंट जाले जंय खुद्द पुलिसांचेरूच एक्शन घेवपाची पाळी आयली, तांच्यांनी चुकीच्यो गजाली केल्यो म्हणून कितलेशेच जाण सस्पेंड केले। हें फाटले कांय वर्सां पासून हें घडलां। रस्त्यान चलतना लोकांक जर अशे खोट्यांनी मारपा लागले आनी ते लोक जर मरपा लागले जाल्यार फाल्यां घरांतल्यान भायर सरतना जर कोण आपलो चेडो भायर सरता, घोव भायर सरता, आनी कोण भायर सरता तेन्ना जे घरान लोक आसतात ते आतां कितें विचार करतले, बाबा हो जितो आनी बरो सारको सांजचो घरा येतलो काय ना। आतां हो जो आनंद पाटील म्हणटा ते भुरग्याक जो अक्षरशः खोट्यांनी मारला, पर्वरेचो हो इन्सिडंट सुकूर पंचायती लागसार हो जाला, 3 जाणांक अरेस्ट केल्यात आनी तांचो मेन सस्पेक्ट जो आसा तेजें नांव जे प्रमाण कळटा, पुलिसांनी म्हायती दिल्या त्या प्रमाण सौरभ नारुलकार म्हणून कोण तरी हो भुरगो। आनी दुर्दैवान हे सगळे जाण गोंयकार। मागीर ते चिखले कोलवाळे 60 वर्साच्या जाणट्याक मारिल्लें प्रकरण आसूं किंवा आतां हें आनंद पाटीलाचें प्रकरण आसूं, हे सगळे गोंयकार। म्हणजे गोंयकारांची मानसिकता आयज कितें जाल्या, गोंयकारांची मानसिकता हो एक विशय जालो। दुसरो पुलिसांचो ना जाल्लो भंय, लॉलेस स्टेट म्हणटा आमी तशी, कायदो सुवेवस्था कांयच उरिल्ली ना, हें ह्या 2 इन्सिडंटा वयल्यान दिसून येता। आनी हे दोनूय खूब भयंकर अशे इन्सिडंट आसात। आतां कायदो आनी सुवेवस्था राखपी कोण? पुलिसूय धड आसात ना। आमी हें सगळें जनरल स्टेटमेंट करिना, आमी सगळेच पुलीस अशें म्हणना, बट फाटल्या कांय दिसां पासून पुलीस फोर्सा मदीं सुद्दां क्रिमिनलायझेशन जाल्लें आमकां दिश्टी पडटा आनी पुलिसांचेर कारवाय करपाची पाळी सरकाराचेर येता। हें अशें कित्याक जालां, हाजो रूट कॉज कितें
हाजेर सरकार भर दितलो काय कितें. आमी कितलेशे एग्जाम्पलां घेवंक शकता, पूण तातूंतलें एक एग्जाम्पल कोलवाळेचो जेल वार्डन लक्ष्मण पाडलोसकार म्हणटा तो सस्पेंड जाल्लो कांय दिसा पयलीं. कित्याक जाल्लो तर हिस्ट्री शिटर एक अमोक नायक म्हणटा तो, ताका तो कोलवाळेन भितर आसलो, ताका बेल मेळ्ळ्या उपरांत तेजें सेलिब्रेशन जालें. थंय कोलवाळे जेलीचो वार्डन खुद्द थंय त्या पार्टी सेलिब्रेशनान वांटेकार जाल्लो. म्हणजे हें कसलें नेक्सस. गुन्यांवकार लोक हे गुंड आनी हे पुलिसां मदीं आसलेलो हो जो कनेक्शन आसा, ही केन्ना फोडपा पावतले पुलीस डिपार्टमेंट, किंवा ही केन्ना पयस जातली, होय प्रश्न आसा. फाटल्या दिसांनी भुरग्यांक पुलिसांनी कशे खोट्यांनी बडयल्ले मायणा कुडतरी ते सायडीन, ते आमी पळयले. थंय पुलीस सस्पेंड जाले. म्हणजे लोकां मदीं गुन्यांवकारी मानसिकता वाडटा ती वाडटा, तेवटेन पुलिसां मदीं, पुलीस फोर्सा मदीं आमकां गुन्यांवकारी मानसिकतेचो स्टाफ दिश्टी पडटा आनी तेंचेर कारवाय जाता. एका वटेन गोंयांत जमनी काबार करतात म्हणून आंदोलनां चल्ल्या, जमनींचें कन्वर्जन जाता म्हणून आंदोलनां चल्ल्या, हो सगळे विशय आसतना आतां दुसरे वटेन गोंयांत हो जो लॉ एंड ऑर्डराचो प्रश्न निर्माण जाला तोय तितलोच भयंकर आनी सामको चिंतेचो आसा. स्वता मुख्यमंत्र्या कडेन गृह खातें आसा, होम मिनिस्ट्री मुख्यमंत्र्या कडेन आसा. मुख्यमंत्र्यान हाचो खोलायेन गंभीरतायेन विचार करपाक जाय. आनंद पाटील जो सुकूर पंचायती कडेन इन्सिडंट घडिल्लो, ताची आवयचो काल व्हिडिओ आयला. ती बाबडी अक्षरशः रडटा की आपल्या भुरग्याक तुमी कित्याक मारलो, तेजेर आतां तो थंय ट्रिटमेंट चालू, आनी आयज तिचो भुरगो तो आनंद पाटील म्हणटा तो ना. कारण जें कळटा तें तांचें कितें तरी पर्सनल आशिल्लें, कितें तरी आशिल्लें, कारण कितेंय आसूं. पूण अशें जर रस्त्याचेर 4-4-5 जाण कोणाक तरी मारपाक लागले जाल्यार फाल्यां कोणूय सुरी काडटलो, तलवारी काडटलो हळू आनी कोणाचें मर्डर खंय गोंयांत खंयच्याय रस्त्यार जावपाक शकतात. म्हणून आमकां प्रश्न पडलो की 1-2 एनकावंटर गरज आहा काय म्हणून गोंयांत भंय पडपाक. काय त्या शिवाय ही लॉ एंड ऑर्डर सुदारची ना. इनडिसिप्लीन जाल्लो पुलीस फोर्स जाग्यार कोण हाडटलो आनी तो केन्ना येतलो, हो एक म्हत्वाचो प्रश्न आहा. हें अशें वातावरण केन्ना जाता जेन्ना पुलिसांचो भंय नासता तेन्ना, किंवा पुलिसूच बेशिस्त आसतात, इनडिसिप्लीन आसतात, तेन्ना ह्यो 2 गजाली घडपाक शकतात. सो ताजेर उपाय कितें. तेन्ना असोच तुमी म्हणटले एनकावंटर, पूण एक विचार आयलो, गोंयांत आतां कितलेशेच खापे गुंड तयार जाल्यात. धमक कोणे तरी दाखोवचीच पडटली जर हें अशें चड वाडपाक लागलें जाल्यार. मुगोळ थंय एक गँग वॉर जाल्लें, आनी खंय कितें जाता, हे वेगळी बारीक बारीक गँगां आतां गोंयांत तयार जाल्या. हेंकां कोण प्रोत्साहन दिता हें सोदपाची गरज आसा ह्या गुंडांक. थोडे बुरटे आसतात ते आतां आपूण व्हडले गुंड समजपाक लागल्या, थोडे खरे गुंड गँग करपाक लागले आपली, आनी हेवटेन तेवटेन आमच्या ल्हानशा गोंयांत कितली तरी 4 काय 5 गँगां आसात अशें कळटा. सो म्हाका दिसता ही लॉ एंड ऑर्डर जी आसा ती सुदारपाक जाय. कोणे तरी कोणो दाखोवचो पडटलो, भंय हो पडपाक जाय. गोंयच्या पुलिसांनी आमी एकदां महाराष्ट्रांत बीन पळयतात, मुंबय पुलीस, पुणे पुलीस, लोकांक ते कोण असलो गुन्यांव करतात तेंची धिंड काडटात, तांकां राजू बांदून व्हरतात, अक्षरशः तांकां फोडून काडटात. अश्यो गजाली गोंयांत आतां घडपाक जाय अशें म्हाका तरी दिसता. हे जे कोण आसात, कोणाक रस्त्यार मारून उडयतात अशेंच खोटांनी, आनी तोंडार खोटो मारून, पोटार खोटो मारून, फाटीर खोटो मारून, आनी ते मागीर मरतात, असल्यांक ह्या थोड्या जाणांक फुडें पुलिसांनी आतां हाडपाक जाय, आनी ती अक्षरशः तेंची धिंड काडून तांकां मार बडय करून पुलीस स्टेशनार व्हरपाक जाय. तेन्नाच खंय तरी भंय तयार जातलो. सद्या भंय ना पुलिसांचो. हें रस्त्या वयलो कोणूय मनीस चलपी तुमकां सांगपाक शकतात. आनी ताची कारणां कितें, जर डीप आमी वचत जाल्यार खूब कारणां मेळटलीं. पूण मुखेल कारण हेंच की भंय ना, पुलिसांचो भंय ना, हें सत्य. हाका
मुख्यमंत्री आमी एक आवाहन करता मुख्यमंत्र्याक की दिसा उजवडी अशे 60 वर्सांचे सिनियर सिटीजनांक जर लोक मारपा लागले, 30-40 वर्सांच्या भुरग्यांक जर कोण अशे ग्रुपांनी येवन मारपा लागले जाल्यार ह्या देशाक गोंयान ह्या इतलो कायदो आनी सुवेवस्था जी इबाडल्या तें फुडें प्रकरण वाडत वतलें आनी कोणूय कोणाक रस्त्यार मारतलो आनी वयतलो आनी ते जर एकदां ट्रेंड सुरू जालो जाल्यार परिस्थिती हाता भायर वयतली. सो जे स्ट्रिक्ट मेजर्स घेवंक जाय ते स्वता मुख्यमंत्र्यान आदेश दिवचो पुलिसांक की असले जे कोण सांपडटात अक्षरशः तेंची धिंड काडा, तांकां बडया, मारीत व्हरा पुलीस स्टेशनार, लोकांक पळोवनी आनी गरज पडली चडूच हाता भायर प्रकरण जालें जाल्यार पळयात 1-2 एनकावंटर बी करात, म्हळ्यार भंय पडटलो. आमी हांगाच थांबतात. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. देव बरें करूं. The Voice for Goy.